आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगल भोवणी भोणीनू आयचे हे मीस भेटयता जेफ्री आनी समांता तांच्या बरी भलायकी पासत. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तांचेर आपलो हात दवरून तांकां बरी भलायकी दिवंक. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया सुटका पासत फॉर पर्सी, डिलिव्हरन्स फॉर पर्सी, that the Lord, good Lord, delivers him from all his whatever bondages or blockages. We pray that the Lord mightily touch this person, be with him and free him of all his tensions or whatever. तेच भाशेन बरी भलायकी पासत मागुया आयरिस आनी ब्रेंडा हांच्या फॅमिली पासत देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं, तांकां सदांच राखूं आनी सांबाळूं. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया सुटका पासत फॉर डिलिव्हरन्स अँड गुड हेल्थ ऑफ द फॅमिली ऑफ सेवेरिनो, एरेना अँड एंथिया. देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं and the Lord protects them from all the evils, especially they are in the bondage, whatever bondages are there, that the Lord delivers them, frees them. तेच भाशेन मिसांत आमी मागुया जल्माचो दीस विन्स्टन न्यूनेसाचो. Otrair, it is on the 18th of November, but they have asked to pray. We will also pray on the 18th, but he is asked for prayers for today, offered by Daigo. We pray that the Lord bless Winston, keep him always in his love, care and protection. ह्या मिसांत आमी मागुया आत्म्या पासत राल्फ आनीक रफसेना आनीक फिलिपिना. तेच भाशेन लुईस कार्मेलियो आनी मार्टिना फेर्नांडीस, offered by Edosiana Dias. हांच्या आत्म्या पासत आमी मागुया देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करूं, तांकां सोर्गींचें सूख फावो जावंक. मोगल भोवणी भोणीनू ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत दूख दोरतोल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुमिया काकलूत खोर, सुमिया काकूत कोर. तू पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकलूत खोर. क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोती कोरच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमिया काकलूत खोर. सुमिया काकूत कोर. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया, सोर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिनवासताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सुमिया देवा देवाचे शेळे, तू संवसाराचे पाप काटाय, आमची काकूत कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्यांचो रचणार आनी दोनी. तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां समेस्त मेळोसो कोर, सदां संतोष मेळोसो कोर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. म्हणणेच्या पुस्तका वेलें वाचप. एक सगुणी वस्तोरी कोणाक मेळत, मोतया परस वर्तें तिचें मोल.
तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो. सगळ्या तिच्या जिवितांत ताका नुकसाण न्हय पूण आदाव ती हाडटा. लव आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणटा. तिच्या हातांनी सदांच भोंवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गरजेवंतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सुरपाय पोलकी. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ते वस्तुरेक वाकाणणी फावो. तिच्या हाताचे फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शाराच्या दारवाट्याची तिच्यो कोन्यो तिची वाकाणणी करून दिवं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती सदांच ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच भागी. तुज्या हाताचे कोश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुखेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. तुज्या घराचे वण्टी भितर सुफळ डाकाचे वाळी पुरी. फुलतली तुजी घरकान जैतुनाचे फांट्या सारकी. तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतेल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितान सियोनाथावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुखेस जाल्ल्या जेरुजाल्यांत तुज्या नात्रा पंत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच भागी. भाग्योत पावलून तसलीनकारांक बरयल्लें पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, खंयच्या काळार आनी खंयचे घडये हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरी जाणात. सोबोस्त आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयत आसतना बोलिंतीचो वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावो नासलोलें निसंतोण तुमचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडावंक. तुमी काळोखांत नात भावा भयणीनो. तुमी सगळीं उजवाडाची आनी दिसाची भुरगीं. आमी रातीची आनी काळोखाची न्हय म्हणटोच एरा भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय पूण जागृत रावुया आनी खाण पिवन थोडें करुया. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा म्हजे सोवे रावात आनी हांवूय तुमचे सोवे रावतां. जो म्हजें सोवें रिगून रावता आनी जांचे सोवें हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. हे पोरी सोर्गींचे राज. एकाक ताणें 5 ताळेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जण एकल्याक आपले हुशारकाये परमणे मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 ताळेंत घेतलोले ताणें रोखडोच वचून तांचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 ताळेंत घेतलोले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 ताळेंत घेतलेलो ताणें वचून जमीन खोणली आनी थंय आपल्या दुनियाचो दुडू पुरून लिपयलो.
जायतो काल बोलांडल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 टॅलंट घेतलोले ते तो लागीं सोरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 5 टॅलंट दिलोलोय तर पळय, हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलोय, देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो आनी ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 टॅलंट घेतलोले तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 2 टॅलंट दिलोले तर पळय, हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलोय, देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 टॅलंट घेतलोलो ताणें लागीं सोरून म्हणलें, सायबा, तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो. तुवें वपूंक नाय, थंय तूं लुंवताय आनी लावूंक नाय, थंयचें तूं पुंजायताय. देखून भिवून हांव गेलो आनी तुजो टॅलंट दोरनींत पुरून हांवें लिपयलो. हो पळय, तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दोनयान परतीपाडून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आळश्या चाकरा, हांवें वपूंक ना, थंय हांव लुंवता आनी लावूंक ना, थंयचें हांव पुंजायता म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटोच म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी पोत्तून येतूच हांव म्हजें तें त्या भायर कळंतोर हांव घेतलो आसलो. म्हणटोच ताचे लागचो तो 1 टॅलंट काडून घेयात आनी 10 टॅलंट आसा ताका दियात. कित्याक आसलोल्याक दितोले आनी ताची बोर जातोली, पूण नासलोल्याचें आसा तेंय काडटोले. कित्याकूच उपकार नासलोल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखांत उडोयात. थंय सगळीं रडोन कोत्तोलीं आनी दांत किर्लितलोय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावनी भोनीनू, एक पावटी हांव एक फामिलीक भेट करूंक गेल्लो. पॅरिशींत आसतना आनीक हे फामिलीन भितर जेन्ना हांव भितर सरलो ह्या घरांत, तांची एक जाणटी एक बायल हो शेमाय ओल्ड पर्सन व्हील चॅराचेर बसून आसलोली आनी थिंगा जमनीर धाकटुलीं भुरगीं तांची नात्रां पोंत्रां द ग्रेट ग्रँड चिल्ड्रन ऑफ दियार्स वर प्लेइंग ओवर दे ऑन द फ्लोर टुगेदर मेकिंग नॉयज. आनी ही जाणटी बायल जी व्हील चॅराचेर आसली, मे बी अरावंड 80+ years old at that time. तांकां पळोवन ती खुशाल आसली. There was a lot of tremendous smile on her face. आनीक जेन्ना हांव दुसरे फॅमिली मेंबर्स जेन्ना आयली, आय वॉज इनसायड आय वॉज टॉकिंग टू देम, एक वस्तू म्हाका कळोन आयलें. आय वॉज थिंकिंग टू माय सेल्फ, लॉर्ड, द फर्स्ट टायम इतली जाणटी बायल आहा फामिलांनी सगळीं, ऑल ऑफ देम आर सो लाफिंग, फुल ऑफ जॉय, हॅपीनेस. भुरगीं लेगून, what could be that? What makes a family happy? मोगाल बोनी बोनीनू, जेन्ना हांव तांचे लागीं उलयतालो, दे वर ऑल ब्रदर्स एंड सिस्टर्स आनी तांची भुरगीं. एवरी डे ऑन द संडे, आयताराच्या दिसाक आख्खी फामील सांगाताक येतात. दे कम टुगेदर, they pray together, they eat together, they live together, they share in one another's feelings. That keeps them united. मोगाल भावनी बोनीनू, आयज पयले वाचपांत एके भाशेन आमकां कळून येता एक बरी फामील कशे भाशेन वाडोन येता ती. हाव a family, a good family is what is a good family? आयच्या पयले वाचपांत आमकां आयकून येता. I will go a little bit detail into that later on. मागीर
पयले स्वातेर आयच्या शुभ वर्तमानांत ताचेर आमी एक दिश्ट घालुया. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी हो एक मनशाची खबर आमी आयकिल्या, ग्रेस मनशाची. ताणें आपली गिरेस्तकाय, ही गेव ऑल हीज पोजेशन, आपल्या चाकरांक ताणें वांटली आनी पयशिल्ल्या देशांत गेलो तो. आनी मागीर थोड्या वर्सां उपरांत तो परतून येता. पूण हे चाकरान 3 जाणांनी कितें करतात, हे जी गिरेस्तकाय आसलेली ह्या मनशाची, दोनयाची. वन थिंग इज, ही गिव्स ईच अकॉर्डिंग टू दियर एबिलिटीज. दर एक चाकराच्या हुशारकायेचे प्रमाणे तो तांकां ती गिरेस्तकाय दिता. आनी हे पयले 2 जाण आहात ते कितें करतात, त्यांचो इमिडिएटली व्यापार करतात. दे मेक यूज ऑफ इट, दे वर्क ऑन इट. आनी एक पावटी तांणी ती उजार करतोच ती कितें करतात, ती डबल करतात. दे स्टार्ट बेरिंग द फ्रुट्स. दे स्टार्ट बेरिंग द फ्रुट्स. पूण हो एकलो आसतलो ताणें कितें केलें, आपणाचें आहा तें लिपोवन दवरता, जमीन खणटा आनी तूं लिपोवन दवरता. आनी जेन्ना दोनी येता, ही they see the honesty in the other 2 persons. 2 जाण आहात ते पयले स्वातेर कितें करतात, ताका दितात. हे आहात तुजें म्हाका दिल्ले, ताचे हांवें दोबरादान केलां, घे पोत्तून घे. इन ऑनेस्टी दे गिव इट बॅक टू दी ओनर. ही रिवॉर्ड्स देम. पूण निमण्याक कितें करता, भायर उडयता. ही वॉज पनिश्ड फॉर नॉट युजींग द टॅलंट दॅट वॉज गिवन टू हिम बाय द ओनर ऑर बाय द मास्टर. मोगाल भावनी भयणीनो, आमच्या जिविताचेर एक दिश्ट घालुया. कितें जावन आसा हे टॅलंट? वॉट आर दीस टॅलंट्स? इगोर्ज मातीन आमी क्रिस्तांव, कॅथलिक्स, आमकां क्रिस्माचो साक्रामेंत, तिरावणेचो साक्रामेंत आमी घेता. This sacrament is given for adults. Worldly जातोच. I stood in the church 12 वर्सां, 12 to 15 years. In other words, the person is responsible for his or her life. आपल्या जिविताचो, ही नोज आपल्या जिवितांत कितें करूंक जाय तें. पयले स्वातेर हो तिरावणेचे संस्कारान कितें मेवता, आमकां पवित्र आत्मो मेवता. इन इट्स फुल. द होली स्पिरीट इज रिसिव्ड इन इट्स फुल. आनी ताचे बराबर एक पॅकेज मेवता आमकां. कितें जावन आसा हें पॅकेज? ही पॅकेज जावन आसा नथिंग अदर दॅन द गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरीट. पवित्र आत्म्याची देणी. मोगाल भावनी भयणीनो, देणी मेवतोच आमी कितें करूंक जाय? दिस इज द ट्रेजर ऑफ गॉड. देवाची गिरेस्तकाय आमकां मेवता. म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची देणी आर द ट्रेजर्स ऑफ हेवन. आमी ही गिरेस्तकाय घेवन आमी तांचो व्यापार आमी करूंक जाय. We need to make use of it. व्यापार आमी करूंक जाय आनी आमी तांचो फळ, we have to bear fruits with that. If the fruit is not being borne, there is something wrong. God expects fruit from us. जोचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता, 15वा विस्वर 16वी वडी. I have chosen you to bear fruits, fruit in abundance. तुका वेदविनसून काडला फळां दिवंक. तोखतात तसलीं फळां. What are these fruits? Love. Everything. Fruit of the Holy Spirit. Patience and all that. मोगाल भावनी भयणीनो, जेन्ना आमी ही उजार करता, फळां दिसती पडटलीं. जेन्ना आमी देणी उजार करता, when we start working on the fruits, when we start working on the gifts, the fruits are seen. Otherwise, we are like the third person. Ask yourselves, am I like the third person? मोगाल भावनी भयणीनो, आमी सगळीं देवाची फामील. आनी देवाची फामील म्हणल्यार आयच्या पयले वाचपांत आमकां दिसती पडटा. एंड इज द लव एंड जॉय. द थर्ड पार्ट. सेकंड म्हणल्यार ट्रस्ट. पयलो म्हणल्यार वी नीड टू वर्क ऑन दिस. व्यापार आमी करूंक जाय. देवान दिल्ली ह्या देण्या वरचेर आमी काम करूंक जाय. हाऊ डू वी नीड टू वर्क? Very, very simple. How can we work on it? We can only work on it is when we start living the commandments. देवाची आज्ञा आमी आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी जियेता तेन्ना मोगाल भावनी भयणीनो, ही फळां आमच्या जिवितांत दिसती पडटलीं. पयले वाचपांत आमी आयकिलां, एक बायल, ही गिव्स द एनालॉजी ऑफ द वायफ एंड हजबंड. घोव आनी बायलेची एनालॉजी दिता आनी कितें सांगता? अ लविंग वायफ.
कितें म्हणटा खंयच्याय काळार म्हणल्यार एक सुगुणी ओस्तोरी कोणाक मेळत मोतयां परस व्हरतें तिचें मोळ तिचें पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता द ट्रस्ट मोगाल भावनी भयणीनो गॉड हॅज गिवन अस दीस गिफ्ट्स आपली गिरेस्तकाय आमचेर विस्वास दवरून तेणें आमकां दिला पूण जायते फावटी आमी हो देवाचेर आमचो हो विस्वास आमी मोडटाव when does a relationship break in a family? When there is mistrust, when there is no trust among the family, within the family members there is mistrust and the relationship breaks. तेच भाशेन जेन्ना देवान जी आमकां दिला विस्वासान आमकां दिला जेन्ना आमी हो विस्वास मोडटा देवाचो आनी आमचो संबंद मोगाळ भावनी भयणीनो मोडटा it breaks. What should we do? Very simple. Make use of the gifts. उगडास दवरात आमकां सगल्यांक हे मेवलोले आसा देवान कोणाकूच कांय उणें दिवंक ना हिशोब घेतलो देव. He will not take more than what he expects from you. He knows what he expects. तूं तुजे लागीं कितले घडटलें तें सगलें देव जाणा. But are you giving your effort? Is the question. तो जाणा एकल्याक दिता तो. How much he expects, he knows. He never expected कितें म्हणटात एक दिला तेणें ताका 5 he never expected 5 or 6 no he expects what he has given. जेन्ना ताका मेवना then there is a problem within us. मोगाल भावनी भयणीनो देवाची उतर आमी आयकुया. Let us receive this. Let us receive. God has given us. कित्या लागून देव आमकां ही देणी दिता simply to build the body of Christ. What is the body of Christ? पवित्र सभा. Ephesians chapter 4 verse 12 14 12 वडी आमकां सांगता देवान आमकां हे देणी दिल्यात कित्या पासत पवित्र सभा बांदून हाडूंक. पवित्र सभा कितें? द चर्च. What is the church? The kingdom of God. What is the kingdom of God? फाल्यां ब्रेस्ताराच्या दिसाक आमी आयकिल्लें जेजू म्हणटा the kingdom of God is within you, among you. तुमचे मोदेकांत देवाचो राज आसा. The kingdom of God is among you. When we start living this life, we keep God at the center. देवाक आमी वयर दवरता आनी देवाचें राजाचें परमणे म्हणल्यार देवाचे कायद्याचे परमणे आमी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जियेता आनी जेन्ना अशें घडटा मोगाल भावनी भयणीनो देर इज नथींग एब्सोल्युटली नथींग नो fear of anything, no wearing masks, no wearing washing your hands, and Jesus was against all that. No fear. This is what the word of God is telling us. Am I ready to accept this word in my heart? Ask yourselves. सगळीं उबी रावुया. आमचो भावार्थ उच्चारुया. सतमंतां देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो अंकवार मारेत हांव जल्मलो पोंच पिलाताकाल ताणें कोश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांव जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. मोगाल भोवणी भयणीनो ह्या वेळार देव आमचो मोगाल बाप ताचे मुखार आमी आमच्यो थोड्यो गरजो घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सभेच्या वावरांत आपले पोरचेचे गूण मिसळ करूंक आनी गरिबांच्या उस्क्यान तांकां वाडोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरचेचो फायदो काडून तांकां फटोवंक न्हय बगोर सोमेस्तांच्या आनी अदीक करून गरिबांच्या बरेपणा आनी उदरगती पासत वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा
आमचे मागणे ऐक, आमचे मागणे ऐक बाबा. आमी सोमेस्तांनी देवान दिलोले गूण देवाचे वर्ते मोहिमे आनी सोमेस्तांच्या बरेपणा पासत वापरूंक आनी गोरचेक सांपडलोल्यांच्या आदाराक आमचे पाऊल फुडें मारूंक बापाची कृपा मागुया. दयाल बाबा, आमचे मागणे ऐक, आमचे मागणे ऐक बाबा. तरेकवार गोरचेक सांपडलोल्यांक, कोस्टवतल्यांक, जिवितांत सांडलोल्यांक आनी एकसुऱ्यांक बापाची गोटाय, पेकोवणी, आदार आनी मनशां कडल्यान फावो तो सहकार तांकां मेळूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे ऐक, आमचे मागणे ऐक बाबा. स्वर्गीचे बापा, जाय तो तूं आमचो मोग कोत्ताय. बापा, तुवें आमकां इतल्या देण्यांनी भरल्याय, पूण बापा आमकां भोगूस आमी ती देणी आमच्या जिवितांत आमी उजार करनात. बापा, आमी ताचो व्यापारूय करनात, आमी पुरोवन दवरला. बापा, आमी तुजीं भुरगीं, ही कृपा दी बापा. परतून हें जिवीत तुवें आमकां जिवंक जें आमकां आपयलां, एक क्रिस्ती जिवीत, एक मोगाळ जिवीत, एकवटाचें जिवीत, समजिकायेचें जिवीत, सोंसणिकायेचें जिवीत जिवंक, एकामेकाक मान दिवंक, हें जिवीत आमकां जिवंक जें तुवें आपयलें, तें जिवीत जिवंक आमकां तुजी कृपा दी. आनी ह्यो थोड्यो गरजो तुज्या मुखार ज्यो आमी घातल्यात, मागता हांव बापा ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. मोगाल भावणी भयणीनू, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. मोगाल बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं, हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परां थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधर आनी सासणाच्या देवा, सोर्फकाल आनी सोर्फताय जेजू क्रिस्ता, आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेत हांव जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मोरलांतली आमकां सोडयली आनी मोरलांतलो पुनर्जिवंत जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सोर्व दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा,
खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन बावर्ताचो गूठ पोरगो ठुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशीतले पियेताव. तितलेच फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास कोत्ताव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोर्मृता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंतोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत बापाक उलो मारुया. आमचे आमचे बापा बापा स्वर्गीच्या, स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां वगोस. आनी आमकां चालण्यात पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें नोतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतरी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरें करून मोगान आसचे तोंडांनी एकामेकाक पळोवन देवाची शांती दिवया. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना,
पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. देवासोरचीं रावप म्हजें सूख. सर्वेस्पराच्या गोपांत हांवें आसरो सोदून काडलो. प्रार्थना. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हे संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या प्रस्नान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकाच मोगान आनी बाबागान सदांच करी क्रिस्तांवां जावच्या. सासणाच्या जिवितां